हाय हॅलो नमस्कार सर आमच्या कोंकणी प्रेमींक संगीत प्रेमींक कोंकणी मोगींक म्हजो प्रणाम पटयता. हांव आसा रविराज डिसोजा आनी म्हज्या सांगात आसा रेशल डिसोजा. मेरली बीट्स पेरमनूर हांणी सदर करच्या ह्या संगीत कार्याक तुमकां सोमेस्तांक मोगाचो येवकार आमी पाठयता. आमी सोमेस्तां मोती फेस्ताच्या संभ्रमार आसा. 9 दिसांचे नोवेन कन्न मोरयेक फुलां अर्पून मोरये मायेक आमी मान करता आनी तशेंच आमच्या घरांनी आमच्या कुटुंबांनी सांगाता मेळून नवे जेवता आनी आमचो संतोश एकामेका थंय आमी वांटून घेता. मोरी आमची माय, मोरी आमचो बरवचो मनशा कोळाचो उजवाड. तुमकां सुमेस्तांक मोती फेस्ताचो शुभाशय पटयता. सर्व आमच्या मोगाळ वीक्षकांक तुमकां सुमेस्तांक बरें संतोशाचें संभ्रमाचें मोती फेस्त मागता. वय आयच्या दिसा आमच्या घरांनी आमच्या कुटुंबांत मोती फेस्त आमी संभ्रमता जाल्यार हांगासर संगीताचे आनी तशेंच गायनाचे फेस्त तुमची मनां दादोस करच्याक आयतें जालां. आनी आयचें कार्य एका बापूय आनी धुवेचें एक व्हड सपन जावन आसा. सबर तेंपा तावन तांकां एक आशा आसली एक बरें लायव्ह संगीत कार्य सदर करचें म्हणून. देखून पेरमन्नूरच्या कलाकारांक गावपी आनी गावपिण्यांक सांगाता हाडून हें कार्य सदर करच्याक ती आयतें जाल्यांत आनी आयच्या दिसा तांचें सपन जारी जातें आसा. आनी ती आसात भोवमानेस्त मेल्विन डिसोजा पेरमन्नूर आनी तांचे सुपुत्री आसा मेरल डिसोजा पेरमन्नूर. आनी सांगताच ह्या एका पंगडाक भोव सोबीत तांणी नांव दिल्लें आसा, तें नांव आसा मेरली बीट्स. आनी आयच्या कार्याक गायन करची कलाकारां अशीं आसात: अन्सिया फेरावो, प्रिमा डिसोजा, लेस्ली डिसोजा, विल्सन मार्टीस आनी तशेंच ह्या कार्याचे रुवारी आसात मानेस्त मेल्विन डिसोजा आनी तशेंच ह्या सगळ्या कार्याक लायव्ह म्युजीक दिते आसात मेरल डिसोजा. आनी ह्या संदर्भार आमी उगडास काडूंक आशेता विश्व कोंकणी कलारत्न कोंकणी संगीत सागोर बाप एरिक अलेक्झांडर ओझेरियो कोंकणी संगीत शताक एक नवी दिशा दाखयलेलो. आपल्या गायन आनी संगीताद्वारे आमकां सुमेस्तांची मनां संगीत प्रेमीची मनां जिखलेलो बाब एरिक ओझेरियो आज आमच्या मदें ते नात, पूण आमच्या काळजा मनांत सदांच ते आसात. तांच्या संगीत जिवितांत हजारां वयर पदां तांणी घडलेलीं आसात. कर्नाटक राज्योत्सव प्रशस्ती, कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमी प्रशस्ती तांकां लाभलेली आसा. 2008 इस्वेंत बाब एरिक ओझेरियो हांच्या मुखेलपणाखाल मान सोबन हांणी आयोजन केल्ल्या कोंकणी निरंतरी संगीत कार्य गिन्नीस वर्ल्ड रेकॉर्ड जाल्लें आमकां सर्वांक कळीत आसा. बाब एरिक कोंकणीची एक वर्ती आस्त वर्तें दिर्वें तांणीच आमकां प्रेरण जावन आसात आनी आयच्या कार्यान तांचें एक पद आमी गायतले. आनी हांगासर कंतार गांवच्या मुखांत्र ह्या कार्याचे वयर मरयेची मजत आमी मागया आनी कंतार जावन आसा बागेंतली गुंतून फुलां आनी गांवच्याक हांगासर मुखार येते आसात प्रिमा डिसोजा, एन्सिया फेरावो आनी तशेंच तांकां सांगात दिते आसात मेरल डिसोजा. भागींतली गुंतून फुलां भोव अपुरबायेन कंतार गायलेल्या प्रिमा मेरल आनी एन्सिया तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. मोंते फेस्ताक आमी विविध नांवांनी आपयता. चलयांचें फेस्त, कुटुंबाचें फेस्त, नव्या बेळ्याचें फेस्त आनी तशेंच रांदवयेचें फेस्त म्हणून आपयतात. आज आमच्या घरांनी विविध बगेचे रांदवय आमी रांदता आनी तशेंच कुटुंबा सांगाता सांगाता मेळोवन जेवता. रांदवय खंयची पुरो आसात म्हणून इल्ली तरी कळीत आसा गी? कळीत आसा, पूण तुवें सांगलां बरें आशिल्लें. वय, बेंडा, तवशी, बोबली, ताजे उपरांत सणे, मूग, मागीर तशेंच आलू, देंटो आनी तशेंच करांते, हे सगळे. राव राव, आंबडो सोडलोय तुवें. हो वय न्हय, आंबडो नासतना आमचें फेस्त चप्पे जाता. आंबडो जायच. करेक्ट. आनी तशेंच आक्रेक मूग दाळीचें एक वोर नासल्यार फेस्त गम्मत जाता आमचें. गम्मत जाता वय, खंडीत जावन. वय बरें मोगाचो न्हू, मोंती फेस्ता विशयांत हें सर्व संगती आटापलेलें भोव अपुरबायेचें पद आसा, नवेंच जीवन. आनी ह्या पदांची उतरां अशीं आसा, नवेंच जीवन सुरू करता, नवें जेवण जेवता, पुरशांव काडून बँडार हाडटात कणशी, पयलें देवाळाक देवा सरशी, फुलां उडोवंक आयल्यान नेणटीं भुरगीं, उल्हास जाला मोती मोरयेक सर्गीं. ह्या पुरबायेचें पद मुळांत गायलेलें आसा रॉनी डिकुन्ना आनी कोंकणी पिंतूर बॉक्साने ह्या पिंतूरांतलें हें पद जावन आसा. उतरां आनी ताळो विल्पी रेबिंबस हांचें. आनी हें पद हांगासर गांवच्याक मुखार येता मानेस्त विल्सन मार्टीस आनी तांकां सांगत दितात एन्सिया फेरावो. नवेंच जीवन, नवेंच जीवन सुरू करता, नवें जेवण जेवता, मनशा कुळेच्या दिसा मोदीच्या फेस्ता. नवेंच जीवन सुरू करता, नवें जेवण जेवता, मनशा कुळेच्या दिसा मोदीच्या फेस्ता. मोदीच्या फेस्ता सगळे नवे दिसता, तरा तरांची नवभागांची रांदय घरां शिजता. मोतीच्या फेस्ता सगळे नवे दिसता, तरा तरांची नवभागांची रांदय घरां शिजता. नवेंच जीवन सुरू करता, नवें जेवण जेवता, मनशा कुळेच्या दिसा मोतीच्या फेस्ता. पुरसांव काडून बेंडार कणशी, पयले देवाळाक देवा सरशी, फुलां उडोवंक आयला नेणटी भुरगीं, उल्हास जाला मोदी मरयेक सर्गी, बिमली तेंडली तवशी सोदून सगल्या पेटे, सांगोन बेंडा घोसाळी आडल्या ताळू देंटे, बिमली तेंडली तवशी सोदून सगल्या पेटे, सांगोन बेंडा घोसाळी आडल्या ताळू देंटे. नवेंच जीवन सुरू करता, नवें जेवण जेवता, मनशा कुळेच्या दिसा मोदीच्या फेस्ता. मोतीच्या फेस्ता सगळे नवे दिसता, तरा तरांची नवभागांची रांदय घरां शिजता. मोतीच्या फेस्ता सगळे नवे दिसता, तरा तरांची नवभागांची रांदय घरां शिजता. नवेंच जीवन सुरू करता, नवें जेवण जेवता, मनशा कुळेच्या दिसा मोतीच्या फेस्ता. बेजार केल्ली खंयची घरांत हाडल्या दिवो पेटोवन तारी वयर मांडल्या सरलेल्या आल्माचो उगडास काडला मलगडाचे दोळे दुकान बुडल्या भुरगीं राखून रावल्या नाल्ल्याच्या रोसाक रोसाक खंयची भरसून नवें आसा पिवंक भुरगीं राखून रावल्या नाल्लाच्या रोसाक रोसाक खंयची भरसून नवें आसा पिवंक नवेंच जीवन नवेंच जीवन सुरू करता नवें जेवण जेवता मनशा कुळेच्या दिसा मोतीच्या फेस्ता मोतीच्या फेस्ता सगळे नवेंच दिसता तरा तरांची नोबांगाची रंगय घरां शिजता मोतीच्या फेस्ता सगळे नवेंच दिसता तरा तरांची नोबांगाची रंगय घरां शिजता नवेंच जीवन सुरू करता नवें जेवण जेवता मनशा कुळेच्या दिसा मोतीच्या फेस्ता मनशा कुळेच्या दिसा मोतीच्या फेस्ता मनशा कुळेच्या दिसा मोतीच्या फेस्ता. देव बरें करूं मानेस्त विल्सन मार्टीस आनी तशेंच एनसिया फेरावो. बरें मगो न्हू आयचें हें कार्य मेरेली बीट्स ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर सदर जाते आसा. तुमचे लागीं विनंती आसा ह्या यूट्यूब चॅनलचें लिंक कितें आसा सगळ्या संगी तुमी वांटून घेवच्याक तांकां धाडच्याक आनी हें कार्य सगळ्यांनी पळोवंक तुमी अवकाश करून दिवच्याक. सांगताच मेरेली बीट्स हें यूट्यूब चॅनल तुमी सबस्क्रायब करच्याक तुमच्या लागीं विनंती करता. मुखलें पद आसा शिरंदरीचो पावस माणसोबन बायला हिट्स वॉल्यूम 6 ह्या कवळ्यांतलें उतरां अमर चाफ्रा डिकोस्टा मुळांत गायलेलें आसा बाप एरिक ओझेरियो आनी जॉयस ओझेरियो. आनी ह्या वेदीचेर हें पद गावच्याक मुखार येता मानेस्त मल्विन डिसोजा आनी तांचे सुपुत्री मेरल डिसोजा परमन्नोर. शिरादारी सगळो पावस मुना असोय वताना भिजोन कित्याक येताय म्हूण सत्री नासतना संतेक पसाना रे बणा मिसां पसाना सत्री हाती आसता मोडा जडाय सोसाना. हे शिरादारी सगळो पावस मुना असोय वताना भिजोन कित्याक येताय म्हूण सत्री नासतना संतेक पसाना रे बणा मिसां पसाना सत्री हाती आसता मोडा जडाय सोसाना. आमी बोळाक सोया आमी रानान सोया शिरादारीनी पावस वता सत्री नासतना शिरादारीनी पावस वता सत्री नासतना आमी बोळाक सोया आमी रानान सोया शिरादारीनी पावस वता सत्री नासतना शिरादारीनी पावस वता सत्री नासतना. या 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 मा या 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 मा या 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 मा या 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 मा या या. Pinta, moni conta, कुडीर आसताना जडाय कशी जायना मुन्ना कुडीक सुसताना केसा पिंता, मोनी कोंता, कुडीर आसताना जडाय कशी जायना मुन्ना कुडीक सुसताना. संवसाराच्यो रेगुलरली कायदे आसतना तोडून काडू मुक्ती चडू भिरांत नासतना संवसाराच्यो रेगलो कुडी कायदो आसतना तोडून काडू मुक्ती चडू भिरांत नासतना आमी बोळांक वसोया आमी रानां वसोया शिरदरींनी पावस पडटा सत्री नासतना शिरदरींनी पावस पडटा सत्री नासतना या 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 माया या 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 माया या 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 माया या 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 माया या. बरें, मेरल रिहा डिसोजा आमच्या संगताक आसा. मेरल, तूं प्रस्तूत कितें करना आसाय? हांव प्रस्तूत फर्स्ट इयर MCA करते आसा एलॉशियस बिरी कॉलेजीर एमिट. बरें, आमचें मेरल ICYM सेवा दिवन आसा, फिरगजेच्या कॉयर पंगडांत आसा, तशेंच हर एका संघ संस्थांत कितें कार्य आसा तर मेरल थंयसर वेता आनी गायन करता, तशेंच ते वाजंत्र खेळटा, किबोर्ड ते प्ले करता. सांगत आस दायजी वर्ल्ड टीव्हीर सादर जाल्ल्या स्पर्ध्यांत तुवें भाग घेतलाय सोद 5 न्ही गे, तशेंच सोलो सिंगींग थंयसर तुवें केल्लें आसा, डुएट सिंगींग तुवें केलाय आनी तशेंच ट्रायो सिंगिंगान तुवें किबोर्ड प्ले केलाय. वय, तुजें एक एक्सपिरियन्स सांगयत गी तांचें? ओके, दायजी वर्ल्डाचें. ओके, दायजी वर्ल्डार स्टार्टींग सोदांत हांवें फस्ट मॅट दवरलें थंय, सो ते ऑन स्पॉट हांवें सिंग केलें एक सॉंग, म्हळ्यार चेंज केलें वन हार आसतना एंड it unexpectedly बरें परफॉर्म जाल्लें तें. आनी एरीक बाबान स्पेशली म्हाका बरें प्रतिमोर दिल्लो आसा. तेन्ना म्हळ्यार ती एरीक बाबान म्हणलें आसा की हांव फुलां बरी वाडून येतली ह्या संगीत शेतांत. सो ते दळा म्हाका मस्त प्रोत्साहन मेळ्ळो. त्या दळा ताज्या उपरांत हांवें दायजी वर्ल्ड डुएट सिंगींग स्टार्सार हांवें पार्टिसिपेट केल्लें. थंय हांव एका रावंडार सिलेक्ट जाली. ताज्या उपरांत हांव ट्रियो सिंगिंगांत सिंग करूना, बट म्हाका म्युजीक प्ले करूंक म्हाका आपयलें एका पंगडांत. वय, मेरलाचें परफॉर्मन्स पळोवन बाब एरिकान तुज्या विशयांत होगळीक उसारली आसा. ते व्हिडियो क्लिप आतां तुमच्या मुखार आमी प्रसार करतले, हें तुमी पळयात. तुका तुज्या गायनांत भुरग्यापणाची लक्षणां दिसली, बरें लागलें म्हाका आयकूंक, बरें लागलें. उणेपणां आसली, जिनान सांगली उणेपणां आसली, पूण तरी तुका गायनाची छाती आसा. तुवें मन केल्यार बरी एक गवपीण जावन तूं फुलोवन येताय. देखून तुजें प्रयत्न मुखारशी. आमी दिल्ले अंके तुका दुसऱ्या हंताक पावयता की आमकां गोत्तू ना, पूण हांवें तुका जिनाच्यानी मस्त चड अंके दिल्यात, तेवे 60 अंके दिल्यात, 63. बाब एरीक ओझोरियो ताजो उगडास काडून हांव ससनाचो विशय मागता. बरें मेरल, तुज्या ह्या संगीत पयना फाटल्यान जायत्यांनी तुका पाठिंबो दिला न्ही गे? वय, तुका मेन इन्स्पिरेशन कोण? मेन इन्स्पिरेशन ऑब्वियसली म्हजो डॅडी. ते स्टार्टींग केदळा म्हळ्यार डॅडीन स्टार्ट करतना थर्ड स्टँडर्ड आसतना डॅडीन म्हाका सिंगिंगार इंट्रस्ट दाखयलें. सो देखून हांव इंट्रस्टेड आसली. थंय तावन हांव स्टेजीर ब्रोसाच्या फंक्शनां जावन खंयच्याय फंक्शनां जावन एक पॉट सिंग करचेलें, तें स्पेशली मोग तुजो आशिल्लो, आमी डुएट सिंग करचेलें. मागीर 9th standard तावन आमी बँड स्टार्ट केलें मेरली बीट्स. सो थंय तावन आमी दोगां मात्र आसलीं ते दळा. आतां इल्लें वाडटेत आसा. ताच्या उपरांत आमी अरावंड 7 इयर्स हे बँड चलयतात आसा. बरें, तशेंच लिओ राणीपुरा हांच्या म्युजिकल धमाकांत तुका मस्त अवकाश मेळ्ळे आसात, थंयसर तुजें एक्सपिरियन्स कशें आसलें? संवसारा बर तुजी वळख थंय तावन जाल्ली वय मो? वय, तांचें एक ल्हानशें एक्सपिरियन्स. वेल, म्हाका म्हजे प्लेइंग स्किल्स इल्लेशे इल्लेशे बेटर जाला म्हूण सांगीत. So thanks to Leo fans club, thank you. वय, आनी कितें म्हणल्यार तें लायव्ह म्युजीक खेळटा, ताका एक पॉत दिलें जाल्यार तें अभ्यास करून आनी तितलें फास्ट तें प्ले करचें सकत ताका आसा. आनी इतलें ल्हान प्रायर ताणें एक व्हडलें सदन केलां म्हूण येता आनी ह्याच्या फाटल्यान ताच्या डॅडीन ताका मस्त सपोर्ट केला. तुजें संगीत पयन अशेंच मुखार वचोन दी. पेरमन्नूराक आनी की तुवें बरें नांव हाडूंक जाय. मेरली बीट्स कितें पंगड आसा आनी की हातून मस्त कलाकार येवंक जाय आनी सगळें बरें जावं दी. तुका हांव बरें आशेतां सर, बरें मागता. तशेंच मेरली बीट्स म्हळ्यार आमचें बँड पयलें स्टार्ट जालें काथोलीक सभेंत, आमच्या पेरमनूरच्या काथोलीक सभेंत हांवें पयलें परफॉर्म केल्लें आसा. आनी ताज्या उपरांत म्हाका CLCन अवकाश दिल्लोय आसा क्रिसमसाच्या नायटाक. आनी ताज्या उपरांत म्हाका स्त्री संघटनाची दिल्लें आसा आमच्या पेरमनूरच्या. आनी लास्ट आमकां I C Y एमाचें दिल्लें आसा प्रत्येक रितीन ते रिशल I C Y M आमचे प्रेसिडेंट ते दळा जावन आसले तशें आमकां अवकाश दिल्लें आसा ते क्रिसमसाच्या नायटाक. बरें वर्तें सदन आमच्या मेरल रिहान केल्लें आसा. तुमचो पाठिंबो सहकार ताका खंडीत जावंक जाय. पेरमन्नूरांत एक व्हडलें कार्य बहुशा युट्यूबार पयलें पावटी एक संगीत कार्य ताच्या मुखेलपणा काल हांगासर चलोवन आसा. तुमचो पाठिंबो ताका दिवच्याक तुमचे लागीं विनंती करता. तुमचो सहकार तुमी दिवचो. सांगाताच मेरली बिट्स हे यूट्यूब चॅनल तुमी सबस्क्रायब करचें. ताच्या मुखल्या संगीत कार्याक तुमी सपोर्ट दिवच्याक तुमचे लागीं विनंती. परत मेरल तुका देव बरें करो म्हणटा. तुज्या संगीत पयनाक सर बरें मागता. Thank you. Eric बाबान घडलेल्या पदा पैकी भोवच फामाद जाल्लें पद आशिल्लें शिरंदरीचो पावस आनी ताच्या उगडासाक हांगासर सादर केल्ल्या मानेस्त मेलवीन तशेंच मेरल तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी मुखलें पद मोग जाला कोणा कोणाक तुका गे? म्हाका न्हय मुखलें पद विसरलें न्ही. मुखलें पदच मोग जाला कोणा पुसपुसता मोग जाला कोणा. आनी ह्या पदाचीं अपुरबायचीं उतरां अशीं आसात. सल्या तुर्बेताचो नाद तूं तुजो ताळो लागयता पिशें गोंयच्या पेन्नीचो स्वाद तूं हें अमल सोसूंक कशें. आनी हें पद मोगा सावली कवळ्यांतलें. ओरिजिनल सिंगर्स आसात झिना पिरेरा, संगीत दिलां रोशन डिसोजा एंजलोर, उतरां आसात लॉयड रेगो ताकोडे. आनी हांगासर हें पद गांवच्या कोण मुखार येता? प्रिमा डिसोजा आनी तशेंच संगीत दिता आसात मेरल डिसोजा. पद आसा पुसपुसता मोग जाला कोणा. अरे पुसपुसतात हे वोंठ मुझे मन गायता गायना. अरे सोपतात तुका दोळे म्हजे मोग काय जाला कोणा. अरे पुसपुसतात हे वोंठ मुझे मन गायता गायना. अरे सोपतात तुका दोळे म्हजे मोग काय जाला कोणा. सगळ्या दिसताय म्हाका सगळ्यांनी तूं दोस्ताय रातचे सपनांनी. रस्ताय नवो संवसार तूं थंयला आसता बगडांनी. सगळ्या दिसताय म्हाका सगळ्यांनी तूं दोस्ताय रातचे सपनांनी. रस्ताय नवो संवसार तूं थंयला आसता बगडांनी. अरे तळमळटा हो जीव मोसो उस्वास पावना. अरे लास्टार हाय पळय म्हजे मोग काय जाला कोणा. अरे तळमळटा हो जीव मोसो उस्वास पावना. अरे लास्टार हाय पळय म्हजे मोग काय जाला कोणा. सल्या तूं बेतासो नाद तूं तुजो ताळो लागयता पिशें. आनी गोंयच्या पेरणेचो स्वार तूं ते आवाज सोजूं कशें. चल्या तूं बेतासो नाद तूं तुजो ताळो लागयता पिशें. आनी गोंयच्या पेरणेचो स्वार तूं ते आवाज सोजूं कशें. अरे खिणखिणतात ही पांयजणां पांय उडकना. आनी I राखतात वेंगेंत तुज्या मोग काय जाला कोणा. अरे खिणखिणतात ही पांयजणां पांय उडकना. आनी I राखतात वेंगेंत तुज्या मोग काय जाला कोणा. वाव, अपुरबायेचें पद आनी भोव मधूर ताळ्यान गायलेल्या प्रिमा आनी मेरल तुमकां देव बरें करूं म्हणटा हांव. आनी प्रिमा मेरलाचें कजीन जावन आसा. मुखलें पद, मुखलें पद आसा एक मोगा पद आनी ह्या पदाचें नांव आसा काळजाची उडी. आनी ह्या पदांतली थोडीं उतरां अशीं आसात. मोगा गोंटेर सोदून आमी बांद्या मेळोवन संगी, सुखान तशें दुखान तशें रावया संगी आमी. आनी ही उतरां बरयलीं आसात लॉय सल्डाना आनी तशेंच पॅटसन पिरेरा. आनी हें पद मुळांत गायलेलें आसा पॅटसन तशेंच सँड्रिका. आनी ह्या पदाक संगीत दिल्लें आसा लॉय सल्डाना. आनी हे गांवच्याक कोण मुखार येवन आसात? आनी पद गांवच्याक हांगासर मुखार येतात युवा उद्यमी मानेस्त लेस्ली डिसोजा तशेंच उदेवन येवचें एक अपुरबायेचें तालेंत एन्सिया फेरावो. तुमच्या मुखार सदर जाता पद काळजाची उडी. सदां सपनां देताय म्हज्या, सपनां देवून दोस्ताय कित्या मोगा. लजेन आसा सांगू म्हजी आशा, जोडून आसा काळजान तुजी नशा. राखून तुका रावला आतां, वेंगून तुका गोपान सदां. म्हज्या काळजाची काळजाची उडी मोगा तूं, म्हज्या सपनाची सपनाची राणी मोगा तूं. म्हज्या काळजाची काळजाची राणी मोगा, तुज्या सपनाची सपनाची राणी मोगा. दुकांत तशें रावया संगी आमी. मोगा गोंटे सोबोन आमी बांद्या मेळोन संगी. सुखांत तशें दुकांत तशें रावया संगी आमी. म्हज्या काळजाची काळजाची उडी मोगा तूं, म्हज्या सपनाची सपनाची राणी मोगा तूं. तुज्या काळजाची काळजाची उडी मोगा, तुज्या सपनाची सपनाची राणी मोगा. परजळच्या त्या तारांबोरी सोबोवया जिणी आमची. मळबावयल्यान सदराबरी मोगो मोवासरी. परजळच्या त्या तारांबोरी सोबोवया जिणी आमची. म्हज्या काळजाची काळजाची उडी मोगा तूं, म्हज्या सपनाची सपनाची राणी मोगा तूं. तुज्या काळजाची काळजाची उडी मोगा, तुज्या सपनाची सपनाची राणी मोगा. आमच्या सांगात आसा एन्सिया फेरावो, एक उदेवन येवचे कलाकार. आनी एन्सिया, तुज्या विशयांत तुवें आमकां सांगचें. हांव Ancy Jessica Ferrao, Aloysius P U कॉलेजी सेकेंड PUC शिकोवन आसा. ओके, तुका संगीतांत आसक्त कशी आयली आनी तशेंच ह्या मेरलाची वळख तुका कशी जाली? म्हाका ल्हान तावन सिंगींग म्हळ्यार मस्त इंट्रस्ट आहले. सो थंय तावन कॉम्पिटिशन्सा बरोसर म्हाका इल्लें सिंगिंगांत इल्लें कॉन्फिडन्स चड आयिल्लें. मागीर मेरेली बँड्स हांव एका फंक्शनार येताना तांणी तांची मेरेली बँड्स म्हणलें एक आहलें थंय हांवें तांचे एक म्हाका आयकतना खुशी जाली. सो थंय तावन म्हाका इंट्रस्ट जाली की हांव थंय जॉयन जावया म्हूण सांगून म्हाका मागीर मेलवी अंकलान म्हाका ह्या चान्स दिल्ले ह्या बँडाक जॉयन जावंक. ताजे उपरांत म्हाका वळख जाली तांची. वय खंडीत जावन हांगासर एक तुवें कशें तुजी वळख जाली म्हूण सांगलें. मुखार मुखल्या दिसांनी मेरली बिट्स ह्या पंगडांत तुजें संगीत सादर जावन दीत सत बरें मागता. देव बरें करूं. देव बरें. भोव सोबीत रितीन हांगासर गायन केल्ल्या भोव मानेस्त लेस्ली तशेंच आन्सिया तुमकां देव बरें करूं. तशेंच सांगात दिल्ल्या मेरल तुकाय देव बरें करूं. आनी मोगाचो न्हू आयच्या ह्या संगीत कार्याक हांगासर हजर आसात मानेस्त लियो राणीपुरा. तुमकां हांगासर हांव फुडें आपयतां. मानेस्त लियो तुमी दयाकन मुखार येवच्याक विनंती आसा. फेसबूक लायव्ह संगीत कार्या मुखांत्र कोंकणी संगीत शेतान एक दखलो रचलेलो अपुरबायेचो गावपी लियो फॅन्स क्लब म्युजिकल धमाका ह्या कार्याद्वारे 100 आंकडे यशस्वी जावन सदर करणे संगीतान शतक मारलेलो संगीत साधक लियो चॅरिटेबल ट्रस्ट मुखांत्र संगीताद्वारे सेवा म्हणल्यार ध्येयाकाल गरजेवंतांक दुबल्यांक आदार दिल्लो एक बरो समर्यागार जायत्या नव्या गावप्यांक आनी कार्यनिर्वाहकांक वेदी दिवन तांची तालेंतां उजवाडाक हाडलेलो एक विशेष व्यक्ती आनी साधक मानेस्त लियो राणीपुरा तुमच्या मुखार हांगासर उबो आसा. लियो तुमकां ह्या कार्याक मोगाचो येवकार मागता. मोगाचो न्हू म्युजिकल धमाका हें कार्य तुमी खंडीत जावन पळोवन तो आसात आनी ह्या कार्यांत आमचो मेलवीन तशेंच मेरल तांणी गायन केलां तशेंच मेरलान किबोर्ड प्ले केला आनी थंयसर जायत्या एपिसोडांत लियो राणीपुरा हांणी तांकां अवकाश दिल्लो आसा. आनी हें प्रेरण घेवन आज मेरल ताचें पयलें संगीत कार्य हांगासर सदर करच्याक आयतें जालां आनी हें कार्य हांगासर चलोवन आसा. आनी मोगाचो न्हू मेलवीन आनी मेरल निजायकी आज वर्त्या संतोषा रसांत आनी उपकारी काळजान मानेस्त लियो राणीपुरा तांकां मोगान मान करूंक आशेतात. हांगासर फुडें आपयता मानेस्त मेलवीन आनी लेस्ली देखून तुमी मुखार येवचें आनी मानेस्त लियो हांकां शॉल पांगरून मान करच्याक तुमचे लागीं विनंती. संगीत क्षेत्रांत अपुरबायेचें साधन केल्लें आसा मानेस्त लियो राणीपुरा. ऑनलायन संगीत सरदार म्हणून ताका बिरुदू मेळ्ळें आसा. अपुरबायेचो गावपी अपुरबायेचो साधक मानेस्त लियो राणीपुरा तुमकां मेरेली बिट्स पंगडात तावन उपकारी काळजान मान अर्पण करता. हो मान तुमी स्विकार करचो. बरें लियो हांव केदळाय म्युजिकल धमाका कार्यांत आसता. आज मेरेली बिट्स पंगडार आसा कार्य चलोवन आसा. म्हाका उडास आसल्या प्रमाणे म्युजिकल धमाका पयल्या आनी वा दुसऱ्या आंकड्यान मेरलान गायन केल्लें आसा आनी त्या एपिसोडान हांवूय आसलो आनी थंय तावन 100 वयर एपिसोड आतां जाल्यात आनी आतां तवळ दुसऱ्या आंकड्यान ते आसले आनी आज ताजे पयलो आंकडो हांगासर एपिसोड सदर जाता मेरली बिट्स ह्या नांवा काल. आनी हें सगळें 7 दीस जालां म्युजिकल धमाका थंयसर तें आयिल्लें ताणें म्युजीक प्ले केलां गायन केलां आनी संवसाराभर ताची वळख जाल्या. आनी तुका आयच्या दिसा कशें भोगता? हांव पयल्यान पयलें कंग्रेच्युलेशन म्हणटा. तशेंच म्हाका आज हो एक मान दिल्ल्याक तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. मेरेली बिट्स ह्या ग्रुपाक हांव हांव बरें मागता. तशेंच हांव आज देव बरें करूं म्हणटा. परत मेलवीन तशेंच मेरल तशेंच रविराज म्हज्या फस्ट एपिसोडा तावन आमी थोड्या एपिसोडाक आमी स्टार्टिंगार आमी नांवां दिनातलीं नंबर दिनातले नंबर दिनासतना थोडी आमी एपिसोडां केल्लीं ती आमी कशें केलां म्हणून हांकां गोत्त आसा काल कसरत पुरा केलां. आज म्हाका हांगासर आपोवन म्हाका मान केल्ल्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच रविराजान सबार ह्या 5 वर्सां तावन म्हज्या सांगाता रावून ताणें म्हाका सांगात दिल्लो आसा. रविराज तुकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तुमी म्हाका कशें सपोर्ट दिला की तशेंच ह्या पंगडाकी तुमी सपोर्ट दिया. कोंकणींत कलाकार उपजोवन दी कलाकार येवन दी नवे नवे कलाकार येवन दी कोंकणी उरया कोंकणी उलया. म्हाका कशें तुमी सगळ्यांनी सपोर्ट दिला की तशेंच आमचे ह्या प्रोग्रामाक तुमी सपोर्ट दिवन तुमी शेअर करचें. तशेंच तांचे यूट्यूब चॅनल आसा तेंय सबस्क्रायब करचें. तशेंच सगळ्यांक शेअर करून सपोर्ट करा म्हूण म्हजी कालती विनंती. देव बरें करूं. बरें, तशेंच आदल्या हप्त्यान कोंकणी मायक म्हणलें एक नवेंच कार्य आरंभ केल्लें आसा. लिपोन आशिल्ल्यान तालेंतांक सोदून हाडून एक वेदी दिवचें एक व्हडलें कार्य. बहुशा हें कार्य यशस्वी जालां, सक्सेस जालां म्हण हांव चिंता. जायतीं नवीं तालेंतां वेदी मुखार येवन तांणी गायलेलें आसा. आनी मुखलें योजन कितें जालें आसा गी ह्या हेंच कंटिन्यू जाता गी कशें? निज जावन आमी एक योजन एक मांडून हाडला आमी. कित्याक सांगल्यार हें ओपन मायक म्हणलें कॉन्सेप्ट मुखल्या दिसांनी फिरगजी अंतर आमी हें करचें एक येवजण चिंतलां. कित्याक सांगल्यार साबार जाणांक हांगासर लायव्हार येवंक इल्लें कावचें न्ही, कित्याक थंयसर सूख जाता की ह्या ट्रॅकार कशें सिंग करचें म्हूण. आमी ओपन मायक ते एक केल्ले विशय कित्याक सांगल्यार तांकां एक ओपन मायक जावन आमी घरा कशें सिंग करता आमच्या ह्या एका काजराच्या माटवान की ह्या सगळें सांगता आमी एक बिंदास जावन सिंग करता की त्या एका कॉन्सेप्टार आमी एक कॉन्सेप्ट रेडी केला. मुखल्या दिसांनी एक व्हडल्या मट्टार एक ओपनींग सांगून एक प्रोग्राम करचें एक चिंतलां आनी फिरगजी लेवलार एक करचें योजन आमी चिंतलां. देव बरें करूं. मानेस्त लियो हांगासर बिजी आसले ते आनी जाल्यार ह्या कार्याक हांगासर येवन मान तुमी स्विकार केला. तुमकां मेरेली बिट्स पंगडाच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा हांव. तशेंच हांव उपकार आटयता ह्या एका पावंडाक पावोवंक म्हाका साबार जण कारण जाल्यात. सो कॅमेरामॅन आसा हांगासर रॅन्सन, ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या 5 वर्सां जावन तांणी म्हाका सांगात दिल्ल्यांत. आज मेरेल जावं दी, मेलवेन जावं दी, रविराज जावं दी, तांणी दिल्ल्या सहकारांत हांव हांगासर येवन पावलां. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांवें हें प्रोग्राम विक्षण केलें, हांगासर बसून हांवें हें प्रोग्राम विक्षण केलें. हांगासर साबार तालेंतां, नवीं नवीं तालेंतां थोडीं आनी तांची सिंगींग आयकतना म्हाका इतली खुशी जाली की मुखल्या दिसांनी हें एक ग्रूप कितें आसा आणखी वयल्या शिकाराक येवन पावोवन दी. हांकां तुमी सपोर्ट केल्यार खंडीत जावन कोंकणी तेली ह्या आमच्या नव्या नव्या कलाकारांक एक वेदी जावंक पावतली म्हूण सांगून हांव म्हजी उतरां हाकेर करता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. लियो राडे परत तुमकां. मोगाच्या वीक्षकांनो, आज हांगासर ह्या कार्याक आमकां सपोर्ट दिवंक, आमकां पाठिंबो दिवंक हांगासर हजर आसात सान सेबेस्त्यांव फिरगज पेरमनूर हाचे गौळीक परिशदेचे उपाध्यक्ष मानेस्त अरुण डिसोजा. तांकां ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत आमी पाठयता. तशेंच तांणी हांगासर मुखार येवन आमच्या वीक्षकांक तशेंच पंगडाक उद्देशून 2 उतरां उलोवच्याक तांचे लागीं विनंती करता. मोगाच्या कोंकणी मोगींक मोंती फेस्ताचे रास रास उल्हास फेस्ताचे शुभाशय हांव पाठयता. पयल्यान पयलें पेरमनूरच्या ह्या परिसरांत वाडिल्लें मेरल डिसोजा पेरमनूर हाच्या यूट्यूब चॅनलाचेर, मेरली बिट्स यूट्यूब चॅनलाचेर संगीत सांज कार्य आयच्या दिसा बोवापूर सादर जाल्लें आसता. ह्या कार्या फाटल्यान ताज्या डाडा आसा मेलवीन डिसोजा आनी व्हरती मिनात घेतल्या, ताका हांव ह्या संदर्भार देव बरें म्हणटा. आनी मेरली बिट्स यूट्यूब चॅनलाचेर सादर जाता आसतना समेस्त वीक्षकांनी ह्या चॅनलाक सबस्क्रायब करून आनी तांकां सपोर्ट करच्याक विनंती करता. मेरला विशयान सांगचें तर ते आमच्या फिरगजेच्या कोयरांत भुरग्यांक साबार जाणांक ताणें तरबेती दिवन उंचल्या शिखराक पावयलें आसता. ताच्या फुडल्या जिविताक हांव सर बरें मागता. सर बरें जावं. लांब जियो. मेरली बिट्स. देव बरें करूं. देव बरें करूं मानेस्त अरुण डिसोजा ह्या कार्याक हजर जावन हांगासर बरो संदेश दिल्या. तुमकां देव बरें करूं. मुखलें एक अपुरबायेचें सुपर हिट पद आसा, मोग तुजो कितलो आशयलो. कोंकणींतलें एक एवरग्रीन पद म्हण येता. कितले पटी आयकल्यार परत परत आयकुया म्हणून बघता न्ही? वय, खंडीत जावन. आनी हें पद घडलेलें आसा कोंकण कोगूळ वेलपी रेबिंबास हांणी. मोग आनी मायपास ह्या पिंतुरांतलें मुळांत गायलेलें आसा पी बी श्रीनिवास हांणी. आनी हें पद हांगासर गावंक एक कारण आसा, कित्याक म्हळ्यार आमचे मेरलान पयले फावटी शिकोवन एक वेदीचेर हें पद गायिल्लें आसा आनी तशेंच किबोर्ड शिकतना पयलें शिकल्लें पद हेंच जावन आसा. त्या देखून हें पद हांगासर आज आमी सादर करता. वय मेरल 4th स्टँडर्डांत आसतना वेदीचेर गायिल्लें पद, तशेंच 9th स्टँडर्डांत ताणें किबोर्ड शिकोवंक आरंभ केल्लें. बरें मगो न्हू हें पद मोग तुजो कितलो आशिल्लो ह्या वेदीचेर गांवच्या हांगासर फुडें येतात मानेस्त विल्सन मार्टीस तुमच्या मुखार. मोगाची अप्रूप घडी बसून हांव उगडास काडी उगडासान कितें करूं दोळ्यांनी दुकां हाडी मोगाची अप्रूप घडी बसून हांव कितें करूं दोळ्यांनी दुकां हाडी मोग तुजो कितलो आशिल्लो तितलोय लाबूंक ना म्हाका परतून हांव जल्माक येतलो मोगा म्हूण आपोवंक तुका. उगडास केल्या देंवतेली दुकां दोळ्या जल्मात हांव शंबर कोटी मोग तुजो मेळटा जाल्यार आदलो तो उगडास केल्या तितलोय लाबूंक ना म्हाका परतून हांव जल्माक येतलो मोगा म्हूण आपोवंक तुका. मानेस्त विल्सन मार्टीस आमचे संगे आसात. तुमची वळख मोठी वळख तुमी करून दिवची. विल्सन मार्टीस सान लुबीस पयलो वाडो हांगासर वस्ती करता आसा आनी Saint Aloysius industrial training institute हांगासर वावर दिवंत आसा. वय खंडीत जावन आमचे लेक्चरर म्हूण सांगयत ITI कॉलेजीन थंयसर करून आसात. तशेंच मात न्ही आसतना तांची सेवा सगळ्यांनी आसात कित्याक म्हळ्यार लायन्स क्लब मँगलोर ह्या क्लबाचे ते मेंबर जावन आसात. तशेंच डिस्ट्रिक्टांत विविध हुद्दे तांणी येदोळूस कान गेले आसात. लिओ क्लबाचे तांचे एलोशियसाचे एडवायजर ते जावन आसात. आनी संगितांत अभिरुच पयले तावंच आसली आमकां साबारांक पेरमनूरकारांक तांच्या विशयान चडीत कळीत आसा. सिंगर मात्र न्हय आसतना ते एक ड्रमर जावन आसात, कोंगो प्लेयर, तबला ते प्ले करतात, कीबोर्ड प्ले करतात, तशेंच एक बॅडमिंटन प्लेयर आनी तशेंच एक स्विमर ते जावन आसात. आनी specially he is a bike rider. वय मू सबार तालेंतांनी तें भरल्यात आनी हांगासर गायन प्रदर्शन दिवंक तुमी हांगासर आयलात. मस्त भोव रुचलें आमकां तुमचें गायन. सो तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. Thank you so much. आनी मुखलें पद आसा पयशे नात. पयशे कित्याक पदाक? न्ही मुखलें पद आसा पयशे नात. पयशे पयशे नातल्यार ना बंगलो ना गाडी ना तिकशें ना गोडशें ना कोटरी ना मांद्री ना मांद्रेर उशें सगल्यांनी जाय पयशे. 20 वर्सां पयलें विल्पी आबान सांगलें आतांय तेंच आमी म्हणटा पयशे नात पयशे. आनी हें पद पाद्री फिल्मांतलें आनी हाची उतरां आनी तशेंच ताळो दिल्लें आसा कोंकण कोगळ विल्फी रेमिबस आनी तशेंच संगीत दिल्लें आसा पप्पन आनी जॉस्विन आनी मुळांत गायलेलें आसा प्रिन्स जेकब आनी तशेंच क्लॉड. आनी हे गांवच्याक हांगासर ह्या वेदीचेर येवन आसात दोग मानेस्त लेस्ली डिसोजा आनी मानेस्त मेल्विन डिसोजा. ये सालू उलय रे आलू आयकाता सालू ये सालू उलय रे आलू आयकाता सालू. पेंटा कामच्या कितली बोळसां बोळसा भितर कितली परसां परसान दुसरे जायते आसा पूण पयशे नात पयशे नात करसाक पयशे नात पयशे हे पयशे नासल्यार पयशे ना बंगलो ना गाडी ना पिकशे ना गोडशे ना कोटरी ना मांद्री ना मांद्रे उशे सगळ्यांक जाय पयशे पयशे हे पयशे नासल्यार पयशे ना बंगलो ना गाडी ना तिकशे ना गोडशे ना कोटरी ना मांद्री ना मांद्रे उशे सगळ्यांक जाय पयशे. लॉटरी उठल्यार एक दीस हांव सावकार जातलो बंगलो बांदून आलो तुका नौकर करतलो. नशीब आसल्यार हांव एक दीस मोटार घेतलो साल्लू तुका ड्रायव्हर करून गांवार भोंवतलो. लॉटरी उठल्यार एक दीस हांव सावकार जातलो बंगलो बांदून आलो तुका नौकर करतलो. नशीब आसल्यार हांव एक दीस मोटार घेतलो साल्लू तुका ड्रायव्हर करून गांवार भोंवतलो. पयशे हे पयशे नासल्यार पयशे ना बंगलो ना गाडी ना तिकशे ना गोडशे ना कोटरी ना मांद्री ना मांद्रे उशे सगळ्यांक जाय पयशे पयशे हे पयशे नासल्यार पयशे ना बंगलो ना गाडी ना तिकशे ना गोडशे ना कोटरी ना मांद्री ना मांद्रे उशे सगळ्यांक जाय पयशे. पयशा विणे मनशा जिणेक माजा भोगाना कितले आसो कितले वसो आशा बागाना पयशे नासल्यार कोणी चेडूं पाटीक लागोना भिकारी सेत आमचे लागीं भीक मागोना पयशा विणे मनशा जिणेक माजा भोगाना कितले आसो कितले वसो आशा बागाना पयशे नासल्यार कोणी चेडूं पाटीक लागोना भिकारी सेत आमचे लागीं पयशे मागोना ये ये सालू उलय रे आलू आयकाता सालू ये ये सालू उलय रे आलू आयकाता सालू पेंटा कामच्या कितली बोलसां बोलसां भितर कितली बरसां बरसान दुसरे जायते आसा पूण पयशे नात पयशे नात करसाक पयशे ना पयशे हे पयशे नासल्यार पयशे ना बंगलो ना गाडी ना तिकशे ना गोडशे ना कोटरी ना मांद्री ना मांद्रे उशे सगळ्यांक जाय पयशे पयशे हे पयशे नासल्यार पयशे ना बंगलो ना गाडी ना तिकशे ना गोडशे ना कोटरी ना मांद्री ना मांद्रे उशे सगळ्यांक जाय पयशे. पयशे आसात गे आतां पयशे नात. अपुरबाय हांगासर गायन तुमी केला, तुमची एक मोठी वळख आमकां करून दिल्यार बरें आसलें. म्हजें नांव लेस्ली डिसोजा. हांव originally born and brought up एलियर पदवचो. म्हाका म्हज्या बिजनेसा निमती हांव पेरमानोर घेवन पावलो. पेरमानोरांत हांव विरलाळा बायलांत स्टील सिमेंटीचो वावर करना आसा, बिजनेस करना आसा. सकयल म्हजें शॉप, थंयच वयर म्हजें घर आसा, म्हजी वस्ती आसा. तुमच्या बिजनेस उद्यमाचें नांव सोजा सोजा एंड सोजा ट्रेडर्स उल्लाला बायल. ओके, आनी आतां तातूंत न्हू सिमेंट स्टील सिमेंट आनी बिल्डींग मटेरियल. आतां सिमेंट स्टील म्हणटा आसतना संगीता कशें कनेक्ट जालें तें? कित्याक म्हळ्यार 24/7 बिजी आसात म्हूण हांवें आयकलां आनी म्युजीक ही उर्बा कशी आयली? केदळा जावन तुमी संगीत ह्या गायन करूंक आरंभ केल्लें? एक 2 वर्सां पयलें म्हज्या दुयेंसो कुमगार आसलो, तशें हांवें मेरलाक इनवायट केल्लें किबोर्ड प्ले करूंक, मेरलाक आनी मेलवीक. तशें थंयसर म्हाका 1-2 पदां गावंक अवकाश मेळ्ळो. तशें सिंगिंगांत थंय थावन म्हाका चूर इल्ली उर्बा वाडली. म्हळ्यार हांव पयलें क्वायरांत आनी आसलो, पदां गावचें म्हाका इल्लें पिसाय आसा. तशें बिजनेसान म्हाका बिजी बिजी आसतना पदां मेळ्ळें म्हाका संतोश दादोसकाय उल्हास मेळटा म्हाका म्हज्या जिवनांत. हांव स्पेशल thanks सांगूंक शकता मेलवीन सराक, कितें म्हळ्यार हे लायव्ह प्रोग्रामान म्हाका सिंग करूंक अवकाश दिल्ल्या खातीर. लायव्ह प्रोग्राम करचे तितले सुलावयाचे न्ही, हांव पळोवन आसा हातून मस्त वावंट आसा आनी मस्त विशय आसा, हातून पयशांची गरजूय आसा. Once again thanks to Melvin and Meryl. वय, आनी तुमी मानेस्त मेलवीन आनी ह्या सगळ्या पंगडाक मस्त पाठिंबो दिला. वय, केदळां तांणी एक आरंभ केलें हो पंगड आनी तुमी साहित्य कार्य सोबनांनी पदां गायल्यांत आनी एक मायकान घेवन सगळ्या मुखार गावचें सगळ्यांक तें जायना, तें एक तालेंत म्हूण येता. बरें, आनी की जायतीं पदां तुमी गावंक आसात ह्या पंगडान तुमी अशेंच मुखार वसा. तुमकां सर्व बरें मागता, तुमच्या उद्यमाक आनी तुमच्या संगीत पयनाक सर्व आमी बरें मागता. देव बरें करूं. Thank you Raviraj. आनी आतां आमच्या वीक्षकांक नाचोंक एक अवकाश मुखलें पद आसा, एक उडतें पद आनी तें पद आसा नास्या नास मोगासो. कोंकण कलाश्री क्लॉड डिसोजा हांणी घडलेलें, मुळांत गायलेलें आसा रॉनी क्रास्ता आनी मिरा फ्लॉरेन्स. संगीत दिला पप्पन जॉस्विन आनी ह्या वेदीचेर हें पद गावच्याक हांगासर फुडें येतात मलवीन डिसोजा आनी प्रिमा डिसोजा. पद आसा नास्या नास मोगासो. दर्या बुडला संद्री मुदेला. यो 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 बाबा यो मन बुल्ला काळीज भरला नाचपाक आपयला. ये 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 गो बाये ये सूर्यो लिपला दर्यांत बुडला संद्री मुदेला. यो यो बाबा यो मन बुल्ला काळीज भरला नाचपाक आपयला. नासया नास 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 वो मोगाचो येवन रास रास ताळयो जोराचो. नासया नास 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 वो मोगाचो येवन रास रास ताळयो जोराचो. झिप झिप झिपा झिप झिप झिपा झिप झिप झिपा तारारो. झिप झिप झिपा झिप झिप झिपा झिप झिप झिपा तारारो. ते वाजले हांवें तुका देखले तुज्या नाचपाक म्हजें मन हें बोल्लें. वय हांव नाचता तूं म्हाका देखताय हांवें रे नासून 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 तुजें काळीज सोरलें. म्हजो ते वाजले हांवें तुका देखले तुज्या नाचपाक म्हजें मन हें बोल्लें. वय हांव नाचता तूं म्हाका देखताय हांवें रे नासून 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 तुजें काळीज सोरलें. ये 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 गो बाये ये सूर्यो लिपला दर्यांत बुडला संद्री मुदेला. यो यो बाबा यो मन बुल्ला काळीज भरला नाचपाक आपयला. नासया नास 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 वो मोगाचो येवन रास रास ताळयो जोराचो. नासया नास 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 वो मोगाचो येवन रास रास ताळयो जोराचो. झिप झिप झिपा झिप झिप झिपा झिप झिप झिपा तारारो. झिप झिप झिपा झिप झिप झिपा झिप झिप झिपा तारारो. बरें मोगाचो न्हू मेरेली बीट्स पंगडाचो गुरकार मानेस्त मल्विन डिसोजा आमच्या सांगाता आसात. वृत्तेंत तुमी PWD contractor न्ही? वय तुमची वृत्ती म्हळ्यार आमकां कळीत आसा, मस्त बिजी आसतात आनी हाच्या मदें म्युजिकाक तुमकां वेळ मेळटा की हें कशें तुमी बॅलन्स करून व्हेलां? म्हज्या कामा मदें म्युजीक वरचें संगीत वरचें म्हळ्यार तितलें सलिसायचें न्हय, तें कश्टाचें वस्तू. जाल्यार म्हजें धूव आतां एका मेरेल एका हंताक पावलां देखून म्हाका तें आतां सलीस जाता. निजायकी म्हज्या कॉन्ट्रॅक्ट फिल्डान दिलें कश्ट म्युजीक तें हंताक पावलां आनी बरें प्ले करता बरें सिंग करता. पयलीं हांव शिकयतलो ताका मोग तुजो आशिल्लो म्हणून, आतां मोग तुजो आशिल्लो तें म्हाका शिकयता. त्या हंताक आतां येवन पावलां तें, पूण ताका एक्सपिरियन्स मस्त मेळ्ळा ताका. पूण प्रत्येक रितीर कितें म्हळ्यार मस्त जाणांनी ताका अवकाश दिला. हांव अवकाश दिल्यांक हांव समेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा पयले सुवातेर. बरें, तुमकां गायनाची उर्बा कशी आयली? केदळा तावन तुमी गायन करूंक आरंभ केल्लें? म्हाका उर्बा आतां ल्हान आसतना, मस्त ल्हान आसतना, हांव हायस्कुलांत आसतना, हायस्कूल आसतना म्हाका हांव CYMाक जॉयन जाल्लो. आमच्या फिरगजेच्या पेरमनोरांत CYMान जॉयन जालो. त्या वेळार जस्सी केराबायल म्हणून अशेंच संगीत प्ले करतालो, पूण आतां किबोर्ड इलेक्ट्रीक, त्या वेळार ते ऑर्डनरी हार्मोनियम आसलें, हार्मोनियम आसलें, तो खेळटालो. आतांय आसा थोडे सांदे तातूंत आसा जोसेफ आसा कुद्र्या वयलो, मागीर सुपर हिट डेमियम आसा, बारी हुशार आसलो डेमियम. मागीर मागीर मस्त जाण आतां उडास ना म्हाका नांवां ती. तांणी म्हाका एक अवकाश दिल्लो, लुकास आसलो, वय वय. तांणी म्हाका एक अवकाश दिल्लो आमच्या देवादेन जस्सी केरबायलान म्हाका एक अवकाश दिलो एक पद सिंग करूंक. 2 पदां सिंग केल्यान ताज्यांत हांवें, पूण एक ताजें पद जायचें भविश्या तातूंत आनी एक दुसरें पद. ताणें म्युजीक हार्मोनियम केलां, हांवें हार्मोनियमार म्युजिकार पद सिंग केलां. तें केदां 9th standard आसतना. 9th standard आसतना हांवें हार्मोनियमार पद सिंग केलां. मेरेलान 9th standard आसतना कीबोर्ड प्ले केला. कीबोर्ड प्ले केला. तशें म्हजे धाट्टू आनी आसले दोग धाट्टू सीवायमांत आसले हांव भुरगो ते दळा जाल्यार म्हाका एक ल्हान कान गेल्लें सीवायमांत तशें मस्त thanks म्हणटा आज म्हाका उडास येता संघ संस्थेचो तशें त्या ती वेदी त्या दीस मेळ्ळ्यान आज म्हाका म्हाका मेळ्ळी आनी म्हज्या धुवेक मेळ्ळी ती वेदी. देव बरें करूं. बरें तुमचें संगीत पैन मेरेली बीट्स पयलो आंकडो हांगासर आरंभ जाला हे आंकडे अशेंच मुखारसून वचोन दी आमची सगळ्यांची काळजां मनां दादोस करून दीत म्हणून तुमकां सर्व बरें मागता तुमकां सर्व बरें आशेता देव बरें करूं. पूण हांव आशेता एकच हें कितें आमचें लिंक आसा तुमी समेस्तांनी तुमच्या वाड्याक तुमच्या फॅमिलीक तुमच्या फ्रेंड्सांक सगळ्यांक धाडून आमचें हें कश्टार केल्लें हें प्रयत्न तुमी समेस्तांक धाडीचे आनी दाखयचे म्हणून म्हजी एक कलती विनंती. देव बरें करूं. बरें कार्य आमी मुखारसून व्हरता. अरे हें रिशल खंय गेलें पयशे म्हण हाडूंक गेलें कितें रिशल पयशे हाडूंक कसो ना म्हाका इल्लें ब्रेक दिलें देखून भायर गेली जायत. आतां पदां आमी मुखारसून व्हरया न्ही गे मुखलें पद यो रे यो मोगा संगीत वाजता आमी नाचूंक कोसुया वळू हात दर्या वेंग मारया पावलां धलोवया. वाव कंटिन्यू कंटिन्यू जावं दी. ना ना हांवें सिंग केलां तें बरें जायना कंडीत जावन आमचे व्युवर्सांक तें लायक जावचें ना. हांगासर मुखलें पद गावच्याक म्हूण सांगून आमचें आन्सिया तशेंच मेरेल येदोळ साहित्य आसात ती हांगासर तें पद गावंक मुखार येतात. आनी पद आसा रॉक एंड रोल मोगा सावळी आल्बमांतलें मुळांत गायलेलें आसा प्रिया मिनेजस दिलराज रॉड्रिगस उतरां लॉयड रेगो ताकोडे संगीत दिला रोशन डिसोजा आंजलोर. आनी आतां हें पद गावच्याक मुखार येतात मेरल आनी आन्सिया. पद आसा रॉक एंड रोल. Rock and roll, संगीत वाजता आमी नाचूंक वचोया व्हड हात धरया आनी वेंग मारया पावलां धरोवया आंग पुश करया डांस करया दोळे किडोवया आनी रॉक एंड रोल नाचा सुकेल आमी मजेन खेळोवया. टिप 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 दारी दा टिप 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 दारी दा टिप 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 दारी दा टिप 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 दारी दारी दा. मन सडपडटा आनी झंझरता पूण काळजान उलयता मोग उमाळटा तुजी वाळटा आनी उजवें झडपता कोण कावचिता कोण लजयता नाचों बी येता पूण नाचांत मेळच्या सुखांत वाऱ्यो चली लजयता. मन सडपडटा आनी झंझरता पूण काळजान उलयता मोग उमाळटा तुजी वाळटा आनी उजवें झडपता कोण कांचेता कोण लजयता नाचों बी येता पूण नाचांत मेळच्या सुखा वरे सगळी लजयता. टिप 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 दारी दा टिप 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 दारी दा टिप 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 दारी दा टिप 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 दारी दारी दा. वाव वाव जबरदस्त परफॉर्मन्स आन्सिया आनी मेरल तुमकां देव बरें करूं. आनी ह्या कार्याक हांगासर कुमो केल्ल्या समेस्तांक उपकार आटोवंक हांगासर हजर आसात ह्या कार्याचे रुवारी मानेस्त मेल्विन डिसोजा. उपकार आटोवची दोन उतरां हांवें दिजेच पडटात. पयल्यान पयलीं हांव अर्गां दितां धनया देवाक, कित्याक म्हळ्यार मस्त तेंपाची म्हजी आशा आसली एक लायव्ह प्रोग्राम म्हाका दाखयचे म्हणून, पूण आज म्हाका ती पंता पावली. ह्या फेस्ता दिसा, मोंती सायबिणीच्या फेस्ता दिसा हांव मरियमाई कडेन आदार मागून हांव देवाक अर्गां दितां. सांगतास आमच्या पेरमानू फिरगेच्या विगार बापांनी एक बरो संदेश दिला आमकां, आमच्या मेरली बिट्स पंगडाक, सर गावप्यांक, हांव विगार बापांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमच्या उपाध्यक्षान पेरमानू फिरगेजेच्या उपाध्यक्षांनी एक संदेश दिला, हांव अरुणाक उपाध्यक्षाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. सांगतास आज आमच्या मदेकात ह्या कार्यक्रमाक पाठिंबो दिवन आसात. हांगासरल्या मुखार बसला कॅमरामॅन, तो ताका आनी आनी पळयचे तुमी, येदोळ बरें तो फाटल्यान आसलो, ताका हांव मस्त thanks म्हणटा. रणसन नित्यदर फिरगेजेचो रणसन, तुका देव बरें करूं. सांगतास इल्लेशें डेकोरेशन केलां हांगा, ल्हान मट्टार जाल्यार बरें केलां. आमचो जीवन सिल्वेस्टर स्टार डेकोरेटर्स, ताकाय देव बरें करूं. स्टिवन, ताकाय देव बरें करूं. सांगतास ह्या सगळ्या कार्याक एक मोठो पाठिंबो दिला. पयलीं हांव त्या मनशा कडेन उलोवंक गेल्लो, कशें रे रविराज एक कांय एक लायव्ह काडयांगे रे सायबा सांगाता बसून, तूं म्हाका सहकार दिताय गी म्हणटाना तो तक्षण नीट जालो. कित्याक म्हळ्यार ओ पेरमानूरच्या नांवार काडचें जाय तूं बसलो, तक्षण उबें रावलो. तसो म्हाका संतोश ताणें आज पर्यंत उबें रावन म्हाका ताणें दिलो हें सक्सेस करून. रविराजान तें सांगाता रावन म्हाका सहकार दिलो. रविराज तुका मस्त thanks जायते. सांगत आसा रविराज सांगता आसा हांगा ब्युटी क्वीन ICYMचे प्रेसिडेंट न्हय, वय तूं मस्त कडेन प्रेसिडेंट जालाय, वारड्याचे प्रेसिडेंट. सांगत आसा बहुशा आज तुमकां संगीत शेतान दिसता, बहुशा पोर बऱ्या फिल्मान दिसतलें तें, पूण सगळ्यां नासता, पूण बेस्ट बरें टॅलंट. म्हज्या फ्रेंडाचे गिलबर्टाचे धूव तें पेरमानूर नित्य दरवाडो. रिशल तुका आज आमकां सहकार दिल्या, मस्त देव बरें करूं. सांगतास हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या सांगात्या गावप्यांक. प्रत्येक रितीर म्हजो बेस्ट फ्रेंड जावन जाला आतां Leslie D'Souza, Souza and Souza cement steel dealer. म्हाका इल्लेशें रीण दिता तो कामाक, देखून हांवें thanks सांगचें पडटा ताका. बरो बरो गावपी तो, तितलो बरो गावपी गोत्तू नाटलें, पूण ताका म्युजीक बरें लायक जालें, मेरेलाचें म्युजीक मस्त लायक जालें ताका. तशें आमचें सांगाता केदळ आपयल्यार एका पदाक जाल्यार तो येता. लेस्ली तुका thanks, देव बरें करूं. सांगत आसा आमच्या मदगत आसा एनसिया, एक यंग भुरगें तें एलओसीएसान शिकता. ल्हान प्रायर आमकां सडन एका प्रोग्रामार तें मेळ्ळें, तशें ताका आपयलें सिंग करूंक, बरें सिंग केलें. आतां एका हंताक पावलां. तुमी तेजे आयची सोंग्स बरोबर तुमी आयकली जावंक बरो, पूण ताका ताज्या मम्मी डॅडीकी ताका तांणी प्रॅक्टीस बरो धाडटात. मम्मी डॅडीकी हांव thanks सांगता. अकरेक आमचो आनी एकलो फ्रेंड आसा सोमेश्वरचो, पेरमानूर सोमेश्वरचो विल्सन, विल्सन मार्टीस. तो वय तो एलओसीएसांत सर जावन शिकयता स्टुडंट्सांक, ITI शिकयता. विल्सन तुकाय मस्त देव बरो, तूं हाज्या पयलें मेळ्ळाय आनी तुवें आमकां मेळोंक आसा. अकरेक मोगाच्यानो कोणाक आं अकरेक ह्या कार्यक्रमाक हजर जाल्लो आमचो लिओ राणीपुरा, ताकाय देव बरें करूं. अकरेक मोगाच्यानो तुमकां समेस्तांक हें विक्षण केल्ल्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी हें दया करून हें लिंक तुमी तुमच्या वाड्याक, तुमच्या फ्रेंड्सांक, तुमच्या फॅमिलीक आनी भायल्या फिरगजगारांक समेस्तांक धाडून आमी इतल्या व्हड मिनतान केल्लें हें लायव्ह तुमी बरें करून पळोवन आमकां पाठिंबो मुखार तुमचो आमकां पाठिंबो जायचे म्हणून आमी आभार मानता. तुमकां समेस्तांक परत बरें फेस्त मागोवन देव बरें करूं म्हणटा. बरें मोगाचें न्हू कार्याच्या अकरेच्या हंताक आमी पावल्या. आयची पदां तुमकां रुचली म्हूण आमी चिंताव. जर तर तुमकां पदां सगळीं पसंत जालें, कार्य सगळें पसंत जालें जाल्यार तुमी आमकां बरें कमेंट्स तुमी घालचें, तशेंच तुमचो पाठिंबो आमकां दिवचो आनी ह्या कार्याचे लिंक दया करून तुमी सगळ्यां कडेन शेअर करच्याक तुमच्या लागीं विनंती करता. मेरली बिट्स यूट्यूब चॅनल तुमी सबस्क्रायब करून आमकां तुमी पाठिंबो दिवचो. तशेंच मुखल्या एपिसोडांत बेगीनच तुमच्या मुखार आमी येता. तुमकां सुमेस्तांक परत मोती फेस्ताचे शुभाशय पठयता. सुमेस्तांक देव बरें करूं.